स्पीकर सर, सगळ्यात पयली बाब विरेश बोरकर हाणें हाडलेलें हें रेजोल्युशन हावजान हाजेर सगळ्या जाणांनी आपले विशय मांडले आनी खूब बरी गजाल की सॉल्ट पॅन हाजेर सगळ्यांनी स्टडी केलो आनी कितली तेजी गरज आसा, कितले आमी प्रिजर्व करून दवरपाक जाय हें सगळ्यांनी सांगलें. डेफिनेटली की त्यांनी एक विशय म्हणजे हांवें पयलीं सांगलां उदयचो विशय उलयता आसतनाय बी की फुडल्या 6 म्हयन्यां भितर तो सर्वे जो आसा पळय न्ही, इन शॉर्ट इट इज एन स्वॉट एनालायसीस. स्वॉट म्हणजे स्ट्रेंथ वीच इज द रीच कल्चरल हेरिटेज, बायोडायवर्सिटी, कम्युनिटी एंगेजमेंट, टुरिजम पोटेन्शियल, सायंटिफीक रिसर्च हे करपाची सरकाराची तयारी आहा. विकनेसीस खंय आसल्यो आमच्यो, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, इकॉनॉमीक प्रेशर, लॅक ऑफ मॉडर्नायझेशन आनी पॉलिसी गॅप हाज्या खातीर आमी फाटीं पडले ह्या गोश्टी खातीर. तिसरी गोष्ट थ्रेट्स कितें आसले आमकां, अर्बनायझेशन जो जाता पळय न्ही आतां, क्लायमेट चेंज, इकॉनॉमीक वायबिलिटी, लॅक ऑफ अवेरनेस आनी गव्हर्नन्स चॅलेंजीस ह्यो सगळ्यो आमकां थ्रेट आशिल्ल्यो. हेच्या खातीर ऑपॉर्च्युनिटीज कितें आसा तर ऑपॉर्च्युनिटीज इज सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, इको टुरिजम, सायंटिफीक रिसर्च, पॉलिसी सपोर्ट आनी क्लायमेट चेंज मिटिगेशन हे आमच्या खातीर ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. आनी जशें तुमी सगळ्यांनी सांगलां हांव एक्सेप्ट करता, बरी गजाल आसा ती एक्सेप्ट करपाक जाय. आनी एट प्रेजेंट आमचो गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डात हो विशय तुमी म्हणजे रेज केल्या उपरांत काय आसना, पण गव्हर्मेंटान सिरियसली घेतला. एक्सपर्ट्स जे हेजेर काम करता, बदरूय सांगलें हांवें की डॉक्टर सविता केरकर शी इज ऑन बोर्ड BMC अजूनय आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डाचेर ती आसा. त्या खातीर तांच्या सगळ्यां कडल्यान व्ह्यू घेता आनी जो बोर्डाचेर आसा पळय न्ही, यू बी द मेंबर, जिताक आसपाक जाय, जिताकूय मेंबर करता त्या बायोडायवर्सिटी बोर्डाचेर. फुडल्या 6 म्हयन्याच्या भितर हाजी पॉलिसी स्ट्रॉंगली. आनी दुसरी गजाल आमी ती इट इज एन हेरिटेज बायोडायवर्सिटी सायट म्हणून आमी डिक्लेअर करता. आनी वी वील बिल्डींग हेरिटेज झोन अंडर द बायोडायवर्सिटी सायट हाजेर आमी डिक्लेअर करता. म्हणजे इन फ्युचर गोंयांत आतां कशें आहा, म्हणजे बोनवेल लेक आनी हे पळोवपाक लोक स्पेशली वता पळय त्या पद्दतीन डिक्लेअर करता. अजून ऑल इंडिया लेवलाचेर कोणी हे डिक्लेअर करूं नासलें, बट आमी करता तें. आनी सो डॅट इन लॉंग रन तूं जशें म्हटलें की टुरिजम मिनिस्टर आतां आयला, टुरिजम स्पेशल अट्रॅक्शन आसलेले लोक हांगासर वचपी तयार आसात, वतात. ओके, तूं म्हटलें तशें स्पेशल बर्ड्स स्पेशली फॉर टू एट्रॅक्ट दॅट इज ऑल्सो वी आर रेडी म्हणून. आनी तांकां फक्त आतां सपोर्ट कितें दिवपाचो, हो सपोर्ट जो दिवपाचो पळय तांकांनी जे उरल्या तांकां राखून दवरपाक जाय आसा जाल्यार सपोर्ट दिवप गरजेचें आसा. आतां पर्यंत फक्त एकूच म्हणजे ते ओल्ड गोवा हेल्थ बॉडी हेर ही एकूच कंपनी जी आहा पळय न्ही, हे मीठ विकत घेता आनी ते पॅकींग आनी ब्रँडींग करून तांकां विकताले. ओके, थोड्या प्रमाणांत घेताले, बट तांकां सपोर्ट दिवपा खातीर एक सबसिडी बी आनी ते प्रिजर्व करून दवरतले म्हणून तांच्या खातीर की ते हांव आत्तां तुका सांगूं शकना की अमकेच येत, बट वी वील डिसायड. बट तुमकांय त्या मिटिंगेक हांव आफोवपा लायता, स्पेशली दोगांयकूय, कारण आनी त्यानुसार तेजी पॉलिसी डिसायड करून म्हणजे येता त्या बजेटांनी हांव डिक्लेअर करता आनी फुडले फावटी आमी पॉलिसी जी आसा पळय ती पॉलिसी प्लेस करता. आनी आतां उरल्या 9 जाण न्ही, आनी एक भितर 9-10 जाण येवचे आनी उरलेले सगळे आगर जे आसा पळय न्ही हे तेंच्यांनी कायमचे परमनंटली प्रिजर्व करचे. हाज्या खातीर सरकाराचें ध्येय आनी उद्दिश्ट आसतलें. इन्सेंटिवायज करता हे सगळें लक्षांत घेवन, कारण आमी ऑलरेडी डिक्लेअर केला, तुवें प्रायवेट रेजोल्युशन जे आहा तें कन्सिडर करून फाटीं घेवचें आमी करता.